जीवावाक्या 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 आमकां रुपांतर जावंक रचला. देवान म्हाका आनी तुमकां रुपांतर जावंक रचला. वी आर क्रिएटेड टू बी ट्रान्सफिगर्ड. हें आमचें आपोवणें आनी देव हें आशेता. रुपांतर जालांगी नांगी म्हूण समजोवचें पासत एक दोन ल्हानशीं घडितां. आमच्याच भारताचो एकदम हुशार चेरको सायन्सांत 100 काडचो, सक्कड सब्जेक्टांत 100 काडुल्लो. IIT चेन्नईंत शिकप जाल्या मागीर उसलें शिकप MBA करूंक कॅलिफोर्निया गेल्लो. बरयलें गणीत वाचलें हांवें, म्हाका कळीत ना हें निजगी कालें म्हूण सांगून, पूण आसा हें बरयलें. उपरांत लग्न जालें. USAंत भोव अपुरबायेचें एक बरो एक कामार पावलो. 5 रुमांचें व्हडलें विल्ला मोलाक घेतलें. 2-3 लक्झुरी व्हडलीं व्हडलीं वाहनां. पूण कालें की गुत्तुना. उपरांत थोड्या तेंपा उपरांत ताणेंय सुसायड केलें. बायलेक आनी भुरग्यांकय जिशीं मारलें. हें कित्याक अशें जालें म्हूण सांगचें मरणा उपरांत इन्वेस्टिगेशन कर. त्या डिपार्टमेंटाच्यांनी ताच्या साबार इश्टांक विचारून तणकी करून पळयत आसतना आनी तो वेळ जावन आसलो अमेरिकांत रिसेशन, इकॉनॉमीक क्रायसीस सुरू जाल्लें. ह्या मनशाचें काम गेलें. कंत भरूंक जावना. घर बँकाक गेलें. साबार तेंप वो तरणाटो काम मेळटा म्हूण सोदनेर रावल्लो. काम मेळूंक ना. आनी ताणें निर्धार केलो ते गाय जाणांनी, तेका सोगां आसलें, दोगां भुरगीं कोण ना, आमी सुसायड करचें. पूण पयलें बायलेक आनी भुरग्याक मारन वो उपरांत आनी सुसायड केलें. कुटामून सुमूक जालें. उपरांत ताचें एक इवॅल्युएशन कर म्हणटात. तो म्हणटा कित्याक अशें जालें. This man was programmed to be successful king. He was never programmed to handling failures. मनशाच्या जिवितांत सोलवणी आमी आपणावंक शिका जाय. सोलवणीच्या वेळार घट रावोंक शिका जाय. च्याच्या पिठ्याचो रंग भायर येवचो कोतकोत्या उदकांत मात्र, शेळ्या उदकांत येना. सगळ्यो संगती बऱ्यो जाता आसतना, बरें चलता आसतना, प्रमोशना वयर प्रमोशन मेळटा आसतना मनशाक ताका व्हडली सोलवणी कांय ना तातूंत. तो जिंदाबाद म्हूण मुखार येता. पूण थोडे फावटी जिनयेंत मुर्दाबादी आयकोंक मेळटा. आनी त्या वेळार मनशान रावा जाय. आनी मागीर तातूंत तो निमाणें तेच्या आखेर करतना बरयतात. Good many times we train our children to work for money, but we never teach them how money works. पयशे जोडूंक आमी शिकयता, पूण ते पयशे कशे काम करतात म्हणलें भुरग्यांक शिकोवंक सोदता हांव. ह्या मनशाच्या जिवितांत एक रुपांतर जावं नांगी म्हाका गुत्तुना. तुमी सांगचें, तुमी नियाळ करा, नियाळाक मात्र. आनी एक गजाल आमच्या केरळांत जाल्ली ही. फादर C.P. वर्की ताच्या बुकाचेर इफ ही अँड शी कॅन, अवकाश मेळ्ळ्यार बुकान घे वाचा, तोली साबार गडितां आसात. द न्यू इंडिया एक्सप्रेस पेपराचेर हें पब्लीश जाल्लें ह्या पाद्र्यापान फादर C.P. वर्की जेजुईट पाद्र्याप कंपायल करता. मनशाचें नांव मॅथ्यू आल्बी. 105 क्रिमिनल केसीस, 5 मर्डर केसी, 20 आनी 1 वर्सां जैलांत कठीण शिक्षा. आनी सगळें जाता आसतना हो मनीस एका कोणशाक बसोवन आपणाच्या जिणयेंत एक नदर घालता. आपणाच्या जिणयेचें ही टूक द स्टॉक ऑफ हिज लायफ म्हणटा तें बरयलां थंयसर. ताच्या जिविताचें एक तो लेखपाक पळयता. परोल मेळ्ळ्या वेळाचेर भायर वचूंक अवकाश मेळ्ळ्या वेळार एक कॅरिस्मॅटीक रितीरेक हजर जाता. आनी त्या वेळार तो चिंता, म्हजें कसलें जिवीत हें. म्हजी 21 वर्सां आनी थोड्या तेंपान संपतलीं, म्हाका भायर सोडतले, कितें पुणी करी जाय. आनी आज सेंट्रल केरळांत पुन्नप्रा म्हणल्या त्या जाग्याचेर सर्वोदया शांती भवन चॅरिटेबल ट्रस्ट हें बरयतना पाद्र्यापान ताच्या आश्रमांत 220 जाणां मनशां आसात. मार्गार पडुल्लीं, हुशार नातलीं,
तकलेन सोमानातली ह्या मनशाची जिबीती आमच्या दोळ्या मुखार दवरया एक रितीर ताका करूंक फावो जाल्ल्या वेळार 20 आनी 1 वर्सां त्या धरणी पोंदल्यागी धरणी वयल्यागी गोत्तना त्या ल्हानशा सेल्लांत बसल्या वेळार हो मनीस चिंता आपणें अशें जियेल्यार जायना एक बदलावण जायचें आनी ताचें रुपांतर जालें भायर येयल्या कुडले आज सबारांक तो रुपांतर करूंक आज एक कारण जाला 2 गणितां खंयगी तकलेंत मांड्यान फाटल्यान दवरून आज आमच्या वाचपाचेर या अब्रामाक उत्पत्ती ग्रंथांत 12व्या अध्यायांत देवान आपयल्या वेळार अब्राम तूं उठ तुजो गांव सोड तुज्या मनशांक सैऱ्यां दैऱ्यांक सोड तुजी आस्त भांगार जानवरां कितें आतां तांकां सोड आनी वच ताका व्हडले कश्ट म्हूण जावंक ना कित्याक म्हळ्यार पतीन सांगता आसली आनी पुतण्योय आसलो त्या गजारांक काणकोण गरजेचें इल्लें भांगारांनी खाण गेला आसतलें वाटेच्या खर्चाक म्हूण सांगून जागो सोडला आसतलो इल्लें भांगारांनी काणकोण गेला आसतलो आंगडी आनी कांय दिवन खायलें खावंक म्हूण सांगून आनी तो गेलो ताका व्हडले कश्ट म्हूण जावंक ना कित्याक त्यो संगती भायर आसात पूण ताच्या उपरांत मोगाच्यानो आज ह्या 22व्या अध्यायांत आज परत देव ताका आपयता 12 तावन 21 म्हणसरी सगळ्यो संगती वयर सकयल गेल्यात जिणयेंत कश्ट आकांत भोगल्यात पूण व्हडले कांय समस्या येवना पूण 22व्या अध्यायांत आपयतना थंयसर देवाची उतरां तिके इंगडत आसात तुवें मोग करच्या तुज्या एकल्याच पुताक तुवें काणगे जय आनी हांव दाखयतां त्या मोरिया पर्वताक तुवें वसा जय आनी हो म्हणटा आपले हांव तयार आसां तें जाल्या मागीर ताच्या उपरांत मोगाच्यान तुमी पवित्र पुस्तक वाचता आसतना त्या उतरांच्या यू मस्ट गेट इन टू द फिलिंग्स ऑफ दॅट रिडींग थंयसर तो कितें जालें दुसऱ्या दिसा भोव पांत्यार तो उठलो गाडवाक तयार केलें दोगां साकरांक घेतलें इजाकाक घेतलो आनी थंय एक सोबत बरयला ताणें लांकूड फोडलें मोगाच्यान जस्ट एक इमॅजिन करा तोच त्या दिसा लांकूड फोडते आसा कोणाक पुताक थंयसर उज्याचेर दवरून भाली भेटून उलपां एका बापायची चिंतना कशी आसतली आनी देवान दाखयल्याक आनी त्या मोरिया त्या शब्दाक एक अर्थ दिला 2 अर्थ आसात एक सर्वेस्पराचो पर्वत म्हूण माउंटन ऑफ द लॉर्ड द सेकंड वन द बिटरनेस ऑफ द लॉर्ड म्हणजे हाच्या जिवितांत इतलें कोडू भोगलें आसतलें थोड्या पवित्र बरयणाऱ्यांनी ह्या विशयांत विश्लेशणान बरयलां एकाच रातीक अब्रामाक प्राय जाल्ली गॅसिले पिकले आसतले पूण एका रातीक हो सगळो दवो जालो खंय खंतीन आनी बेजारायेन And you must understand his feelings, his worries, his anxiety, his pain, his suffering. ह्या मनशाच्या काळजांत कितें भोगलें जायचें आनी तो वळू तसो पूत इसारते आसा बाबा दादा लांकूड आसा सुरी आसा शेळी खंय आसा उजोय आसा आनी तो वळू ताणें म्हणचें थंयसर 22वो अध्याय 8वी वळ शेळी देव पळयतलो शेळी देव दितलो ह्या अंतर पावतना आमी एक उडासा घडी जाय मोगाच्यानो चिंती आमच्या घरच्या एका मनशाक कॅन्सर जाला डॉक्टरान सांगलां फाल्यां तर किमो दिवंक आसा या रेडिएशन दिवंक आसा आनी कशें सांगचें ह्या मनशाक आनी घरचो मनीस तो विचारता पुता कित्याक तुमी ते कशें कंतीस जाल्यात कितें जाप दितलो ह्या बापोय कंतीन बसला भुरग्याचें फीस बांदूंक पयशे नात आनी पूत दाडा काल हांवें कांय सूख म्हणी केली की कित्याक तूं उलयनाय ह्या जावंक पुरो आमच्यात आमी काम करच्या संस्थांनी ह्या जावंक पुरो आमच्यात घरांनी जावंक पुरो आमच्या लागीं कोणी उलयनात कंतीन बसल्या वेळार जस्ट इमॅजिन त्या दिसा अब्रामाचें कशें चिंतना म्हाका कळीत ना ताणें म्हणचें देव दितलो देव पळयतलो पुताचें म्हाका संपूर्ण तरान पूत ताचे उपरांत कांय सारूंक वचना टोटल सरेंडर ऑफ द सन अँड टोटल फेथ ऑफ द फादर बापायचो भावार्थ आनी पुताचें संपूर्ण समर्पण वेदी बांदली आनी आतां पुताक दवरला दुसरो कोण सुद्दां कांय धांवून तो कोणना हांवें चिंतचें म्हज्या मतीन चिरको धांवना कित्याक चिरक्याक इल्लो हुशार आसलो जायचे कित्याक धांवना बापाय कुडपून वशी येते आसले न्ही गी तातूंत 2 संगती मोगाच्यान आमी समजून घेजय पुताक स्वस्थ गोत्त आसा म्हजो बापोय म्हाका जिवेशी मारिना आनी बापाय की मतींत आसतलें म्हजो देव म्हज्या पुताक म्हाका जिवेशी मारूंक सोडिना ही दोनूय चिंतना सांगाता गेल्यांत आसतलीं ही 2 चिंतना आमच्या मतीन गेल्ल्या वेळार कितेंच करूंक असाध्य जायना मोगाच्यानो देवाचेर आमचो भावार्थ घट जाता आनी आतां परतुनी देव आपयता ताका अब्राम आनी हो म्हणटा आपले हांव हांगा आसां आनी म्हणटा हात उखल नाका
हात उखल नाका. मोगाच्यानो देवाचेर पातयेल्ल्या मनशांक देव सोन घालिना म्हणल्याक एक भोव अपुरबायेचें निदर्शन. परत घरा वचून एक 10 पोटी वो अध्याय वाचा उत्पत्ती ग्रंथ, द बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 22. यू मस्ट रीड अगेन अँड अगेन. ट्राय टू अंडरस्टँड, ट्राय टू गेट इन टू द फिलिंग्स ऑफ द रिडिंग्स. आणि आता आमकां आमी उडास दवरिसय हें कित्याक देवान तुज्या पुताक कितेंच बादाक करिनाका हें स्मृतीन दवरून किर्तन 120 तुमी वाचिसय. हांव पर्वताक म्हजे दोळे उबारता, थंय थावन येता म्हाका सगळी काकळू तूं दया कुरपा बेसांव. आय लिफ्ट माय आयज टू द माउंटन, फ्रॉम वेर शाल कम माय हेल्प. माय हेल्प शाल कम फ्रॉम लॉर्ड यावे. देवा थावन म्हाका म्हजो आदार येता. तूं उदकान चलशी जाल्यार बुडोवन वेसोनाय, तूं उज्यान चलतना कोरपोवन वेसोनाय. दिसाचो सूर्यो रातचो चंद्र तुका कितेंच बादाक करूंक शकचो ना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. सर्वेस्पराचेर पातयेल्ल्या मनशांक मोगाच्यानो देव केदींच ताका धरणीक आपटिल्ले बरी करता, पूण धरणीक धरण मारिना. परत असलीं जायतीं घडितां आसात. अब्रामाची ह्या कश्टां आकांता मोदें ताचें नितळाय जाली, ताचें रुपांतर जालें. एब्राम वॉज इन ए वे ट्रान्सफिगर्ड. परत तुमकां आणखी मुखार वाचता आसतना रायांच्या पयल्या पुस्तकान 17वो अध्याय तुमी वाचा. एलिया कशें देव तयार करता, कशें निर्गमन ग्रंथांत मोइसेक देव कशें तयार करता हंता हंताक पावतना. हें देवाचें काम मोगाच्यानो आमकां एलियाच्या आनी मोइसेच्या आनी अब्रामाच्या जाग्यार आमी दवरया. आनी आज मार्काचो 8वो अध्याय पयलीं आमी पळोवंक जाय. कितें जालें थंयसर 8व्या अध्यायांत भोव अपुरबायच्यो संगती आसात. जेजून 9वो अध्याय सुरू करता आसतना जेजूचीं उतरां आपणाचें कश्ट मोरान तांकां सगळें समज एक्सप्लेन केल्या उपरांत ताणें उपरांत तांकां उबार दोंगराक व्हेलें. आनी 8व्या अध्यायान कितें सांगलां, कोण म्हजो पाटलाव करता तर आपणाक इन्कार करूं दी, कुरीस आपलो घेवं दी आनी म्हज्या पाटल्यान येवं दी, मुखल्यान न्ही. आमी जेजूक वाट दाखोवची गरज ना मोगाच्यानो. एट टायम्स वी थिंक दॅट वी आर टीचिंग जीसस. नो, ही इज टीचिंग अस. देखून हे पोटी ह्या 4 दिसांच्या रेतीरेक आमी दिल्लें तें ध्येय वाक्य कॅप्शन, जेजू क्रिस्ताच्या मेटांनी जेजू मुखल्यान चलता, आमी फाटल्यान चला जाय. ताणें चल्ल्या वाटेन आमी चला जाय. कम टू मी, आय विल गिव यू रेस्ट. आय विल टीच यू द वे. हांव तूं वाट सत आनी जिवीत म्हणलो जेजू ताच्या वाटेन आमकां आपयते आसा. देखून आमी जेजूच्या मुखल्यान चलचें नाका आनी जेजूचो कुरीस खानगोवंक आमी कुमो करचें नाका. ताचो कुरीस वोवंक ताका सांगता. शब्द स्पश्ट आसात. आपलो कुरीस घेवन म्हज्या फाटल्यान येवं दी. आमी हर एकल्यांनी आमचे कुरीस आमी घेवंक जाय मोगाच्यानो. आनी तो वळ पळयात 8व्या अध्यायांत 30वी वळ पेद्रून म्हणलें, तूं क्रिस्त निजा देवाचो पूत. आनी जेजूक हें पुरा गोत्त आसा, कळीत आसा. आनी मार्काच्या 14व्या अध्यायांत 50व्या वळीन तुमी वाचा, ते सकट ताका सोडून दावरलें. तूं क्रिस्त देवाचो पूत आनी सगळें व्हडलें व्हडलें सांगलें. 14व्या अध्यायाक पावतना सकट सोडून दावलें. लॉर्ड नोज एवरीथिंग. आनी आतां जेजू 9व्या अध्यायांत रुपांतराच्या अध्यायांत आमकां त्या गजानाक व्हरता, पेद्रूक, जुवांवक आनी जाकोबाक. आनी तो वळतानी ती म्हणलीं उतरां, आंगात आसचें कितलें बरें. मोगाच्यानो आमच्या पैकी थोड्यांक भोगोंक पुरो आनी एक 2 दीस आसल्यार हांगात बसचें तेणें सोमारा मंगळारय गरज ना. ही रेतीर 4 दिसय गरज ना, 2 दीस पुरो कोणना. मनशाच्या जिवितांत बदलावान येवंक जेजून सांगली खंयची एक वपार पुरो, एक वाक्य पुरो, एक शब्द पुरो. बरो कान दिवन आयकल्यार बरो एक शर्मावय पुरो. मनशाचें जिवीत बदलता. एका वाक्यांत बदलले जायते दाखले आसात मोगाच्यानो. मातेवाचो अध्याय 16 वळ 20 आनी 6. सगळो संसार जिखोवन आत्मो होगडायसी जाल्यार कित्याक तुका फायदो म्हूण सांगून परतून आनी परतून सांगलें एक वाक्य. सान फ्रांसीस सावेराक ताचो गांवसून भारताक येवंक साध्य जालें न्ही. रात संपली, दीस जालो, काळाकाची कामां सोड मनशा आनी दिसाच्या मनशा भाशेन चल म्हूण सांगून आगोस्तिनेन पयले पोटी वाचलें. रोमाकारांक बरयलें पत्र 13वो अध्याय 13वी वळ, रोमन्स 13:13. पयले पोटी पवित्र पुस्तक वाचलें. मनशाची जिणी अशी बदलली मोगाच्यानो. आनी थंयसर मेळ्ळें तांकां पळोवंक मोइसे आनी एलिया दोगूय जाण कश्टाल्ले. दोगूय जाण बारीक उज्यांत म्हणले बरी चलोवन गेल्ले आनी ते थंयसर प्रत्यक्ष जाले. आनी आतां आमकां
म्हाका आनी तुमकां कितें एक ताळो आयकलो वो म्हजो मोगाचो पोतू ताका आयका. We must listen to Jesus. We do listen to so many things. We must listen from our heart, mind and soul. We must listen to Jesus. Things will change. मोरयेनी तें सांगलें तो कितें सांगता तें आयका. जेजून कुर्सात हांव जुवांक म्हणलें आपले तुजी माता तक्षणच वर काळ वापरून गेलो. एका उतरांत इतली सकत आसा मोगाच्या न्हू. जुवांव बावतिस्तान खालें म्हणलें आपले देवाची शेळी ताचे दोगशीस ताका सोडून गेलेच. जुवांव कांय बेजार आयना तातूंत कित्याक हर एकल्यानी सोम्या फाटल्यान वसा जंय. पेद्रूक तूं झाड देवय म्हणल्यार कुठले तक्षण देवयला. आज आमी हर एकल्यानी आमच्या सांगाता आसल्यांक आमच्या ताब्यान दिल्ल्यांक आमच्या भुरग्यांक आमच्या युवाजनांक पुता तो कितें सांगता आयक पुता. ताच्या मेठांनी ताच्या वाठांनी तूं चल. जर आमी सांगना जाल्यार वी वील बी ए फेलियर. देव आमची जर्ती करतलो. मोगाच्या न्हू रुप्याचे नग करता आसतना रुपें कोडोवन ते नितळ करता आसतना तो आचारी ताचें तोंड दिसता की पळयता रुपें आरशा बरी परजळटा. ते दोळ मनशारी उण करतात. भांगार 2000 डिग्री सेल्सियसान करतना मात भांगार मेळचें जाल्यार भांगार जायना. देखून भांगाराक तितलें मोल. मनशाच्या जिवितांत हें सगळें जावंक गरज आसा. देखून किर्तन 30 आनी 4 ओळ 8 कितें म्हणटा साका आनी पळया. मोगाच्यान आमी पवित्र पुस्तक साका जाय. ह्या रितीरेचो फोळ जावन आकाळी आनी सुकाळी आमी वासी जाय मोगाच्यान. तेंत किर्तन 30 आनी 4 ओळ 10 म्हणटा ग्रेस्त दुबळे जातीत ग्रेस्त भुकेतीत पूण सर्वेस्पराचेर पातयेल्ल्यांक कितेंच उणें जावचें ना. बायबल आयोग जायतो वावर करते आसा. हर एकल्यानी बायबलाच्या विशयांत अध्ययन करचें म्हूण सांगून आमकां हें भाग फावो जावं दी. किर्तन 30 आनी 4 तुमचें स्वंत करा. ताचेर नदर लाया आनी तुमचें तोंड परजळटलें. लूक एट हिम अँड बी रेडियंट. कोण सोम्याचेर दीस लायता ताचें आनी तिचें मुखामोळ परजळटा. आमी सांगाचें म्हणून ना. देवादीन बिस्प फुलटन जेशीन तो म्हणटा इफ आय एम ए क्रिश्चन आय नीड नॉट टेल अबाउट इट लावडली दे वील नो इट. जर आमी खरी क्रिस्तांवाची फाटलावदारां जाल्यार आमी सांगून भोंवचें म्हणून ना. तांकां कळटलें पूण कळना मस्तुबटी बारी बेजाराची गजाल. कित्याक आमी खरी क्रिस्तांव जावंक पुरो कळीत ना. मोगाचें न्हू कळीत ना. आनी रोमाकारांक बरयलें पत्र 10 अध्याय 11वी ओळ ताचेर बरवसो दवरली. ह्या रितीरेचो गरजेचो फोळ जैत कुरीस आमच्या पिरगजीन आमकां करूंक एक फावो जाला. हो कुरीस आमचोच. ताचेर दीस लायले कोणीच लजेक पडना मोगाचें न्हू. whoever believes in him will never ever be disappointed. ಅವರಲ್ಲಿ ವಿಶ್ವಾಸವಿಡುವವರು ಯಾವತ್ತೂ ಆಶಾಭಂಗವಾಗುವುದಿಲ್ಲ. हें सत आमी ह्या रितीरेन जावन आज घरा व्हरूंक जाय. म्हणटा आसतना सर हरिवंशराय तांच्या एका कविताची 1-2-3 वळी मात. तो कितें म्हणटा लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती. लारांक भियेल्यार 2 पोलतोडी वसाना. कोण प्रयत्न करता तो केदींत सोलवाना. नन्ही सी चींटी जब दाना लेकर चलती है चढ़ती दीवारों पर 100 बार फिसलती है. आखिर उसके मेहनत बेकार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती. ल्हानश्यो मुयो ती ल्हान ल्हान पिसवळी खानांनी घेवन उंटे वयल्यान चडटात 100 पडी पडटात. निमाणे कशी म्हणी करून वयर वचून पावतात. कोण प्रयत्न करता तांकां केदळाय सोलवणी जायना. जब तक ना सफल वो नींद चैन को त्यागो तुम संघर्ष का मैदान छोड़कर मत भागो तुम. कुछ किए बिना जय जयकार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती. आमकां आज कित्याक म्हळ्यार केदोळ मनशान आमकां पवित्र पुस्तकाचें अध्ययन करून जावना. न्हिदी सोडीचें म्हणटा तो. मैदान सोडून धांवचें न्ही. बेश्टें जय जय म्हण कोणी म्हणना. कोण प्रयत्न करता ताका केदींत सोलवणी येना. आज आमी ह्या रितीरेच्या 4थ्या दिसा आसा. मागीर 2 बरे नियाळ आसात. आराधना आसा मागणें आसा जायतें आसा. देवाक आमी अर्घां दिवया. आमकां एक बरो पाद्र्याक देवान फावो केलो. मस्त नियाळ आमी केलो आनीक आसतलो. एक घडी भर मावून रावया. देवान आमकां रुपांतर जावंक रचलां आनी आपयलां. आमी हें मेळिल्लें चान्स वगडावचें न्ही. आमी प्रयत्न करता जाल्यार आमकां खंडीत सोलवणी मेळची ना. आमकां जीक जातलें आनी सोम्याचेर पातयेल्ल्यांक निराशी जावंक तो सोडिना. आमेन.